नगराध्यक्ष धर्मेश सगलानेन साखळेकारांची दिशाभूल करची न्ही। तो आपले अपेस आमदार प्रमोद सावंताच्या माथ्यार मारपाचो यत्न करता म्हूण साखळेच्या बीजेपीन जाप दिल्या। सगलानेक साखळेची कामां करपाक जमना जाल्यार ताणें नगराध्यक्ष पद सोडचें। पालिकेक कुलूप मारपाची भाशा करची न्ही म्हूण बीजेपीचे नगरसेवक उलयतात। सगलानेक जमता जाल्यार खंय पालिकेंतल्या येणावळीची थकबाकी वसूल करची। साखळे म्युनिसिपालिटीन करपा सारके खूब कामां आसा। आमी जर रिकवरी जर करीत न्हू साखळे म्युनिसिपालिटीची जाल्यारूच म्हाका दिसता आमकां गव्हर्मेंटाचो फंड येता म्हणून वाट पळोवपाची आमकां गरज ना। आमी रेंटाचे जवळ जवळ आमचे 3-3.5 कोटी रुपया येवपाचे, हे फक्त रेंटाचे येवपाचे। हेज्या पलीकडे आमचे हावस टॅक्स आसा, हेज्या पलीकडे आमची ट्रेड लायसनां आसा। म्हाका अशें दिसता की बाब धर्मेश फक्त ताका तितलो वेळ ना साखळे म्युनिसिपालिटीक दिवपाक। काणकोणसून येवन साखळे म्युनिसिपालिटी चलोवप हो व्हेरी डिफिकल्ट टास्क, तरी तो चलयता। फक्त तेणें लोकांची दिशाभूल करपाचें बंद करप। फक्त म्हाजो एकूच रिक्वेस्ट आसा धर्मेशाक, आमी एग्री जाता की तुज्या कडेन कामां जायना, मान्य आमकां, पूण दुसऱ्याचेर खापर फोडूं नाका। तूं जर लॉक घालूंक सोदता घाल घाल लॉक घाल आनी पळोवया मागीर कितें जाता जाल्यार। तूं सगळे एटेम्प्ट ट्राय कर खंयसून ती म्युनिसिपालिटी चलोवपाची, फक्त चलय। जर तुज्या कडेन जमना, in the interest of the people of Sanquelim, please step down. Hero आयएसएलाचे सर्तीचो दुसरो सीझन 3 ऑक्टोबरा सावन चेन्नई सुरू जाता। सर्तीच्या उक्तावण सुवाळ्याच्यो तिकेटी ऑनलायन विकपाक सुरवात जाल्या। पयली मॅच 3 ऑक्टोबराकच यजमान चेन्नईन एफसी आनी आदले चॅम्पियन एटलेटिको दी कोलकाता मजगती जातली। आयएसएलाचो उक्तावण सुवाळो आनी मॅचीच्यो तिकेटी ऑनलायन मेळपाक सुरवात जाल्या। सर्वसाधारण गटात 150 रुपया ते हॉस्पिटॅलिटी गटात 2500 रुपया मेरेन तिकेटी आसात। बुक माय शोचेर आयएसएलाच्यो तिकेटी मेळटात। आयएसएलाचो उक्तावण सुवाळो आनी सिजनाच्या पयल्या चेन्नईन एफसी एटलेटिको दी कोलकाता मॅचीक 3 ऑक्टोबराक मोठे मोठे सेलिब्रिटी चेन्नईच्या मरीना अरेनाच्या जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमार मोठ्या प्रमाणान आसतले। सध्या चेन्नईन एफसी आयएसएलाच्या प्री सिजनाचे नेटान तयारेक लागला। चेन्नईन एफसीचो इटली सराव चलता जाल्यार एटलेटिको दी कोलकाताची स्पेनात तयारी चल्ल्या। एफसी गोवाची दुबय प्रॅक्टीस चल्ल्या। एफसी गोवा आनी दुबयच्या अल खलिजा क्लबा मदीं शुक्रारा कॉर्कन शारांत मॅच जातली। आयएसएलाच्या पयल्या सिजनाक लोकांनी अपेक्षे भायर प्रतिसाद दिल्लो। भारताच्या खेळा इतिहासात आयएसएल सगळ्यान यशस्वी सर्त। इतल्याच न्ही तर इंग्लंड, जर्मनी आनी स्पेना फाटल्यान आयएसएल ही जगांतली चवथी व्हडली फुटबॉल सर्त जाल्या। फाटल्या सिजनाची पयली एथलेटिको दी कोलकाताची मॅच पळोवंक सॉल्ट लेक स्टेडियमार 65,000 लोक जमिल्लो। Bureau report, Prudent. इतल्यान खबराचित्र हांगाच सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार।